गोंयांत चालू आशिल्ल्या एक्सपोजिशनाचे फाटभुंयेर पारोडा इमॅक्युलेट कन्सेप्शन चर्चेंत गोंयच्या सायबाचो देखावो केला। भाविकांनी व्हडा उमेदीन हो देखावो पळोवपाक हजेरी लायल्या। गोंयच्या सायबाचे जिणेचेर हो पुराय देखावो आसा, पळयात। पळोवन म्हाका जाल्यार भितर सरतना पयलीं सद्याक गोंय साहेब हांगा आसता दिसलो। इतली बरी हें केलां की फादरान देवान बरी बुद्ध दिली आनी अशें घडोवंक जाय। कित्याक अशें जातकीर ना जात पात पळयनासतना सगळी जाती लोक हांगा येवन पळोवपा तरी येतात कितें केलां इगर्जे कडेन, आमगे इगर्जे कडेन म्हणटात। कोणूच बाबा ही हो क्रिस्तांव हो बामण हो हिंदू हो मोयर अशें म्हूण जात पात माननात। हो एकवट गोंय साहेब म्हळ्यार एकवट। आज तो गोंय साहेबा देवा भायर काडलो म्हणजे आख्ख्या जातीचो आनी आख्ख्या वर्ल्डांतलो लोक येता ताका मेळपाक। तेन्ना कोण पळयना बाबा हो ह्या जाती मुखार आसा तो जाती सगळे एकवटान। आनी हांव गोंय साहेबा कडेन मागता अशेंच आमकां गोंयकारांक सगळ्यांक एकवटान दवर म्हूण, जात पात म्हण ती नाका म्हूण। आनी आमगे फादरान दोगांय आनी तिगांनी हांगा ह्या इगर्जे खातीर हेंच न्ही हाज्या पयलीं सुद्दां ताणें बरें केलां। आनी क्रिसमसाक तुवें येवचें रमेश, की म्हाका दिसता की ते पळय देखाव करता तो लोकां मुखार हाडपा लागून। आमचे मतीन जालें 21 तारखेर नोव्हेंबराची सान फ्रांसीस सावेराची रेलिगेची दाखोवन सुरू जाली। मनांत आयलेलें पयलें आमी हेच भाशेन बोन जेजू बाजिलिका इग्रोज कशी करूंक आनी कांय वस्तू सान फ्रांसीस सावेराच्यो दाखोवं। ताचें कारण म्हणल्यार येते वेतेले लोकांक सगल्यांक ही एक आमची परगोटणी पयले सुवातेर जेजूची शुभ वर्तमान परगोटणार आमी हे भाशेन थीम घेतलेलो। सान फ्रांसीस सावेर परगोटणार जालो। आमी ताची देख घेवन आमी एक आमचो फिरगोजकारांचो धाकटुलो भाव परगोटपाचो ताचे भाशेन जावं। आनी फिरगोजकारांनी हे बरे एके तरेन एके मांडणीन तांणी बरे तरेन केला। जो मिगेल आनी दुसरे आमचे PPC एस्को आसात आनी दुसरी फिरगोजकारां आसा सगळीं हांगासर येवन आमी एक धाकटुलो वावर केला। हो आमचो देखावो कसो खरेंच सान फ्रांसीस सावेर गोंयचो साहेब म्हणटात सगळीं। आनी एक बरें थोडें देणें म्हणल्यार सगळो लोक किंवा हिंदू जावं मुसलमान जावं क्रिस्तांव जावं आख्खे गोंयकार एकचाराचें काळीज संवसाराक दिपकायता। आनी हो सुनेक्स जितलो चड चोडटा तितलो आमचो मोग वाडटा। कित्याक मोग जावन आसा व्हडलें देणें, मोग जावन आसा देव। गोवा 365 खातीर रमेश नायक राउत, गौतमी गांवकार आनी मनीषा जाधव।